know not what they have done. Forgive them. We are Christians. People will forgive, love, our religion on love and forgiveness. I think no religion teaches you hatred. One who doesn't know to love his religion. आपला पहिला धर्म आपल्या धर्माचा मोग असपाक जाय. तेन्ना तू दुसऱ्याच्या धर्माचो रिस्पेक्ट आणि मोग करतलो. Otherwise, you will never love your religion. This is what is happens. This is a hatred. We have not done. आम्ही शांती गायचे. आम्ही शांती गायचे मोगाळ भाव भयणानो. I mean, we forgive Subhash Velikar what he have done. God forgive him and his family. आम्ही बक्षिसात तेका. मोगाळ भाव भयणानो, कितेंय कॉमेंट्स करचे पयलीं आम्ही देवाचें नांव घेतात. आमी देवाच्या नांवान हांगा सगळ्या दिले. उपकार मागता बीपीसीचो मॉडरेटर मातशें ल्हानशें प्रेयर. सगळीं उबी रावया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. भोव मोगाळा सर्गीच्या बाबा, एखेरीच सांजेच्या वेळार आमकां बापान सगळ्यांक एकठांय केल्यात. ताच्या हाताक धरून ताणें आमकां हांगासर हाडल्यात. आयज आमी बऱ्या कामा खातीर फुडें सरल्या. तर मोगाच्या दुनिया जेन्ना हे आमचे भाव हे बरे कामाक फुडें सरलेले आसा, ज्या जाग्यार ते वेतात थंयसर मोगाच्या दुनिया सगळें बरे भशेन जावं, शांतीन सवस्कायेन हें सगळें ज्या जाग्यार वेतल्यात थंयसर तांचेर आशिर्वाद घालून बापाच्याच नांवान हे वेळार आमी हे प्रार्थना करता. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजे गोशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे तायसा. वसऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागवंती मोरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जेजूच्याच नांवान सगळ्या आमच्या भाव भयणाचेर आशिर्वाद घालता. ओगेपणीन आमी आमच्या कार्या फुडें व्हरूं. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. हांवें गणपतीचो श्लोक गायता. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभा निर्विघ्न कृपे देव सर्वका येशू सर्वदा. San Francisco Xavierचे गीत म्हणूया. San Francisco Xaviera ora cura radis amciați mogan las lelia besangal saiba sharar goinja sambalun sodakar gopan tuja besangal saiba sharar goinja sambalun sodakar gopan tuja beporwa koru संसाराची देवाची मूर्ती वेदीत साखरी आमी सोमेस मागता म्हजो तुजी कोताय म्हूण मिलाग्री आमी सोमेस मागता म्हजो तुजी कोताय म्हूण मिलाग्री. देवाचें नांव घेतलां. सगळ्यांक देव बरें करूं. आतां आमी चालू करता. पण बसपाक जाय पडचें. विराज सगळीं मातसो वयर. मोगा भाव भयणीनो, तुम्ही जाणात हे दिसांनी गोंयांत कितें चलता सांगपाची म्हाका गरज ना. आमचे एक्टिविस्ट क्लाउड ऑल्वारीस
शंकर पोलजी, रामा काकोडकर, प्रतिमा ऍडव्होकेट प्रतिमा फ्रॉम मारगांव, तशेंच एंथनी डिसिल्वा अशें आनी खुबशे एक्टिव्हिस्ट गोंया खातीर झगडटात. मोगाळ भाव भयणो झगडटात. ते म्हणटात रामचे हे हिल हे दोंगर कापून उडयले. आनी आमचो सीएम सांगता की जो कोण हिल कटिंग करता ताका बरी कार्य आसतली म्हणून. खंय हे सायडीन तोंड उलयतात, दुसरे सायडीन म्हणटात दोंगर कापतात. कितें चल्लां मोगाळ भाव भयणो? सप्टेंबर 8 तारखेचो तुम्ही न्यूज पेपर वाचात. जो कोणी खंयच्याय धर्माचेर टिका करता, and those who are hurting the religious sentiments of any of the religion, he will be heavily punished. It's a cognizable offense. आणि हे कितें चल्लां तें जालें आतां. सुभाष वेलिंगकर, म्हाका हें तुजें नांव काडून खूब, तुजें नांव काडून म्हाका आय फील व्हेरी व्हेरी लो. तुवें आमची गोंयकाराची लज काढली. ही गोंयकाराची युनिटी, हिंदू, ख्रिस्ती, मुसलमान एक आम्ही सगळे एक भावनो, कसलोच भेदभाव ना. आम्ही अशी ही परंपरा चलत आयल्या. आणि हो आमचो सीएम हेचेर कांयच एक्शन घेयना. तूं जेन्ना उलयता तेन्ना तुवें तेचेर एक्शन घेवपाक जाय. मोगाळ भाव भयणो, तूं एक फकत म्हणटा आपण एक्शन घेतलो आनी फाटल्यान तें अशें करता. फकत म्हणटा गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. आनी आमी भिवपाची गरज ना, आमी आले भियेनात. आनी तो फाटल्यान अशें काम करीत चल्ला. पळयात कितें चल्लां त्या भुतानी. DLF लोदा खाल्ले विकून कावार केले दिल्ली पार्टीक. हे ब्रोकरान खावन कावार केले. आमी म्हणटात म्हाका कितें पडलां म्हणनात. आमी म्हाका कितें पडलां म्हणनात. मोगाळ भाव, आमी म्हणटात म्हाका कितें पडलां. टुडे गोवा and the world suffers not because of the bad people and this politician, because of the silence of the good people like you and me. We are quiet. That is, आमी म्हणटात म्हाका कितें पडलां. आख्या गोंयभर उठपाक जाय. हे झगडटात. हे काड आलवारी, शंकर पोलजी, रामा काकोडकर, प्रतिमा कुतिनो हे झगडटात. भाव म्हणा, तुम्ही जाणात कशें झगडटात. पळयात सोशल मिडियाचेर. नाजाल्यार आमचें गोंय वेतलें. ड्रग्स चल्ल्यात. हेंकां जाय सनबर्न. आमचे हे तरणाटे सनबर्नाक वचून करपले, ड्रग घेवन करपले. हें कितें चल्लां आमच्या गोंयांत. तर मग हाचेर आमी सगळ्यांची निशेध मारले. आयज आमी खेळीत आयल्यात हांगासर. सगळीं तो उडी सोंकीन आयल्यात. जे कितें घडलां आमी ताका बक्षितात कितें केलें तें, पूण त्याची चूड जाली. इट इज बियॉन्ड द थ्रेशोल्ड लिमिट वॉट ही हॅज डन. आमी तेचेर कंप्लेन करतले. आयज FIR करून तुमी सायन केल्ले आसात. आनी मागीर ताका विदीन 48 ताका अरेस्ट करत म्हण अशें आमी सांगतात. सेक्शन 299 of BNS 6 that says that it is non-bailable. He should not be on bail because he is trying to get a bail and be out. Such things, the law should be equal for everybody. One set of rule for you and me, one set of rule. This is not the thing. Yeah. We are not going to wait this for about. This is not. Uta goinkarano. एक स्लोगन मारल्यार जाता. एक स्लोगन मारू तुमची परवानगी घेता. आनी फुडले म्हळ्यार सर्वांनी स्लोगन मारची ना म्हण. एक दो अरे फेक नको नाका, फेक करू नाका. ताका एक को अरेस्ट करो. ओके, एक को अरेस्ट करो. एक दो ओके. कोंकणीन एक म्हणया. आमचो साहेब देव बरें करूं बाबा. पोट्यान पडलें म्हणून. ओके, जागे आसात. गोंयकार जागे राव. आमचो साहेब. तशेंच एक कोंकणीन म्हणया. 1 2 3 4 गारो वचो नाका. 1 2 3 4 वेलिंगकाराक जेलीन घालात. 1 2 3 4 जेलीन घालात. 1 2 3 4
सगळ्यांक मोगाळ बाबड्यान देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमचो विराज सप्रे हो एक बरो मोठ्यान थाळी दियात मोगाळ बाबड्याक. बरो एक्टिव्हिस्ट आमचो असल्या दोनांक वयर काडपाक जाय मोगाळांक आमच्यो. इज अ वॉइस ऑफ पोंडा. ओके कितें आसल्यार तो रोखडोच हांगा थिंगा भोंवत आसता मोगाळ. ओके विराज देव बरें करूं. Thank you. This is Viras for the voice of Fonda, for the people of Fonda, and now for the people of Goa. एकूच सांगन दिसता की आमी गोंयकार भाव आज पर्यंत ह्या गोंयान आसा. एका ताटान जेवताले, अजुनूय जेवता, पण खंय तरी आमच्या सरकाराक दिसता की आमचेर बडी मारची, आमकां सेपरेट करचे. बिकॉज आमी दिल्ली भुतां आज आमच्या माथ्यार बसल्या एज कॉल्ड भुतानी. ह्या भुतांक आमीच निवडून दिल्या आनी ही भुतां आज अमक्याच मानेर बसल्या. हाका सायडीन कशी काडपाची, तर ती सायडीन काडपाक नाका म्हणून हे आमचे झुजां पेटयतात. आमच्या मदीं जी आज चल्ल्या झुजां ही लावपाक कारणीभूत तेच. कारण ते जाणा की आज सगळे एक्टिव्हिस्ट गोंयचे हे उठल्या. इलिगल मायनिंग, इलिगल हिल कटिंग, इलिगल कन्वर्शन ऑफ लँड्स, हातून कोण आसा? इलिगल कन्वर्शन आसा कोण? मंत्र्यांच्या बायलांची नांवां आसा, मंत्री आसा, सगळे कडेन लिस्ट आसतली, म्हजे कडेन आसा पर्सनली. वाय आर दीस? इवन दोन जे आमचे जे पत्रकार आमचे कोण म्हणटा ते न्यूज आहा मिडिया, त्यांच्या दोग जाणांची नांवां ते हातून आसा कन्वर्शनान. वाय? तर हे करप्शन चालू आसा आनी हे करप्शनाचेर आवाज जेन्ना पब्लीक आज इतलो उठला तो खंय तरी न्हिदपाक जाय म्हणून हें चल्लां. दिस इज जस्ट अ डायवर्जन. तुमची मनां डायवर्ट करपाक, तुमकां डायवर्ट करपाक, हिंदू आनी कॅथलिकाक सेपरेट करपाक. कारण म्हाका दिसता सालसेट सायडीन सगळे कॅथलीक आनी आमचे हिंदू भाव एक जाल्या. हे भुतानी फाटल्यान लागल्या. ते करचे न्ही, कारण हेंच्यांनी खंयच्यान तरी कमिशन घेतलां म्हणून हांकां हें इलिगल हें जाल्लें जाय. तर म्हाजी मागणी आसा आमचे गोंयकार भावा कडेन. आज हांगा बरें दिसता पळोवपाक हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळे भाव हांगा फोंडेचे आयिल्ले आसा, एकजुटीन आयिल्ले आसा. आमी कितली वर्सां जाली, हांव स्वता ओल्ड गोवा वता चर्चीन, फेस्ता टायमार वता, देवाक पांय पडटा, येता. एक भावार्थ आसता. खंयच्याय धर्माचो आपल्या देवाचेर भावार्थ आसता, मोग आसता, प्रेम आसता. देव खरो देवळान मेळना, आमच्या काळजान देव वचपाक जाय पयलीं. यू शूड बी गॉड युअर सेल्फ फर्स्ट. आज तूं जर देव आसत जाल्यार तुका फुडलो देव दिसतलो. तूं जर स्वता देवतार आसत तुका सगळे देवतार दिसतले. म्हणून एकूच मागणी आसा सगळ्या गोंयकारां कडेन, सगळ्या आमच्या भावां कडेन, एकजुटीन काम करुया. आमच्या गोंयची जी अस्मिताय आसा, आमची गोंयची जी एकजूट आसा ही हालपाक दिवची न्ही. आमी एक रावया. वेळ पडल्यार वो प्राण गेल्यार जाता, पण आमी सेपरेट जावचे न्ही. हे गोंयाक आमी आज पर्यंत आमी जशे वावरल्या तशेंच वावरुया, एकजुटीन रावया. सगळ्यांक देव बरोबर म्हणटा. दिस इज विराज द वॉइस ऑफ फोंडा, फॉर द पीपल ऑफ फोंडा. केन्नाय आपया, तुमच्या खातीर केन्नाय हजर आसतलो. देव बरें करूं सगळ्यांक. देव बरें करूं. सप्रे वॉइस ऑफ गोवा. उपकार मागता आमचे नेक्स्ट स्पीकर श्री राजेश वेरेंकर, सोशल व समाज सेवक फोंडेचे. तांणी येवन हाचे बद्दल उलयचें. काल म्हाका म्हाजो फ्रेंड जो आसा नेव्योन फोन केलो आनी सांगलें की आज पॅरिशनर्स ऑफ पोंडा सगळे हांगा चॅपला मुखार जमपाचें आसा, तूंय बी यो. हांव आज हांगा येयला एक गोंयकार म्हणून. गोंयकार म्हणटा तो कोण? गोंयकार म्हणटा तो असो मनीस जो खंयच्या दुसऱ्या जाती धर्माचो द्वेश करना, हेट्रेड करना, तेका गोंयकार म्हणटा. गोंयकार म्हणटा तो दुसऱ्या धर्माचो आदर करपी, तेका गोंयकार म्हणटा. गोंयकार म्हणटा तो शांततायेचो मनीस. आनी आज आमी म्हाका दिसता हांगा आयल्या ते खंयच्याय एक पार्टिक्युलर रिलीजन नाल्यार कास्टाचे नाल्यार खंयचे येवना, जाल्यार आमी हांगा आयल्या पळय ते सगळे गोंयकार आयल्या. हांव जे वक्तव्य वेलिंगकारान केलां, आमचे सेंट
फ्रांसीस झेवियराचेर ताजे हांव निशेध करता. आय कंडेम ही स्टेटमेंट. म्हागेलें ल्हानपण हांव वाडला सिल्वानगर वाड्यार. सिल्वानगर वाड्यार आमचे थंय सेंट डेनिस चर्च आसा. आमचे शेजारी सगळे कॅथलीक भाव, मुस्लीम भाव. ल्हानपणांतल्यान हांवें कॉम्युनल हार्मोनी कितें आसता पळय ती हांवें पळयल्या. आमच्या चवथीक आमी आमच्या कॅथलीक भावागेर स्वीट्स धाडटा, क्रिस्मसाक आमगेर स्वीट्स येता. तर हे कॉम्युनल हार्मोनीन वाडिल्लो हांव मनीस. म्हाजी ल्हानपणान म्हाजी आवय म्हाका व्हडल्या साहेबाच्या फेस्ताक ओल्ड गोवा घेवन वताली, एक्सपोजिशनाक गेला. सो तेन्नाच्यान आमच्या मदीं हे कॉम्युनल हार्मोनीचें जें कितें आसा पळय आंगान तें ब्लडान आमच्या आसा. आज वेगळे वेगळे विशयाचेर आमचे विराज आमचो कुस्टोडियन मांडले की हे जें कितें चल्लां पळय एक टर्न ऑफ इव्हेंट्स, एपिसोड चल्ले. आमी 2 म्हयने जाले पळयतात. गोंयांत जे वेगळे वेगळे एपिसोड चल्ल्या, हे धार्मीक फूट घालपाचे एपिसोड चल्ले फक्त आमचे एटेन्शन डायवर्ट करपाक. कित्याक गोंय ह्या पॉलिटिशियनांनी ह्या प्रेझेंट गव्हर्मेंटान विकपाक काडलां. लँड इलिगल लँड कन्वर्शन, हिल कटिंग, करप्शन, खंयचे विशय ना ते पळयात. आज युथा मदीं अनएम्प्लॉयमेंट प्रचंड वाडल्या आनी हे सगळें थंयच्यान कितें तरी आमचें लक्ष दुसरे कडेन व्हरपाक हे आज धार्मीक फूट घालप हे काम एक पर्टिक्युलर कोण तरी कम्युनिटी म्हणात ना पर्टिक्युलर पार्टी मार्फत हें चल्लेलें आसा. तेन्ना हांव तुमचे कडेन सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की आमी अलर्ट रावया. आमी हेका बळी पडचे न्ही. आमी गोंयकारपण जें आमचें आसा, जशें म्हटलें गोंयकारपणाची अस्मिताय आसा, आमची हॉस्पिटॅलिटी. आज आमी देशभर न्ही गोंय जगभर आमकां वळखता. गोंयकार म्हणजे तो एक हॉस्पिटॅलिटी दिवपी मनीस म्हणून आज इतके ट्युरिस्ट गोंयांत येता. पूण हें जर सगळें वातावरण पळयत न्ही मनाक खूब दुख्ख जाता. हांव आज एक आमच्या खंयच्याच पॉलिटिकल नाल्यार आनी कितें हांगा आमी स्टेटमेंट करपाक हांगा ना. जशें म्हटलें दीस इज नॉन पॉलिटिकल एफिलिएटेड एक हांगा आमी सगळे जाण जमिल्ले आसा. तर हांव तुमच्या भावा कडेन सगळ्यां कडेन मागता की जी आज आमचेर वायट प्रसंग आयला पळय, ही वायट परिस्थिती आयल्या, तातूंत आमी आमच्या मदीं स्ट्रेंथ हाडपाक जाय. आज जर आमी हारले, आज जर आमी खंय तरी हांगा एका बळी पडले जाल्यार आमचें गोंयकारपण वतलें. आमी आमच्या मदीं बळ हाडुया आनी ह्या जे कितें चल्लां वायट हें चल्ल्या हेका आमी फायट करपाक जाय. आनी वीथ द पीस आज म्हाका खूब बरें दिसलें की हांगा पिसफूल प्रोटेस्ट हांगा जाला. आतां काल थोड्यांनी कितें तरी मडगांव हायवे ब्लॉक जालो, पूण आमी लोकांक त्रास करचे न्ही. इतकें हांव तुमचे कडेन मागता की लोकांक त्रास करचे न्ही. आमी पब्लीक लायफ कोणाचें डिस्टर्ब करपाचे आमी प्रयत्न करचे न्ही. पिसफुली आमचें म्हणणें मांडया. देव बरें करूं. आमी सगळे शांतीचे तो देव बरें करूं. राजेश वेंकर मोगळ भाव भयणीनो, गोंयांत खुबशे एक्टिविस्ट बरे नेटान काम करतात. आमकां थोड्यांक खबर आसपाची कोण कोण ते. हांव तेंची थोडी नांवां सांगता. क्लाउड आल्वारीस, मोठ्यान ताळयो दियात म्हाका. ते जगत आहेत आमचे गोंयचे गोवा फाउंडेशन. स्वप्नीस, शंकर पोळजी, सावियो कुतिनो, एडवोकेट प्रतिमा कुतिनो, डॉक्टर वास्को रिबेलो, रामा काकोणकार, एंटोनी डिसिल्वा. मोठ्यान ताळयो दियात म्हाका. खरेंच जेन्ना ते उलो मारतात तेन्ना आमी जरूर तांकां तेंको दिवचो. एंड हांगासर आसा एक्टिविस्ट एडवोकेट सिओला वाज. मोठ्यान ताळयो मोगात म्हणून आमचोच कोणा आसलो एक्टिविस्ट क्लाउड आल्वारीस वांगडा काम करताला लेट सेड्रिक आगियार. मोगाल भाव म्हणून म्हाका ताचो खूब मोग आसा. आमी दोगूय खुबशे चिंतताले देवान ताका आत्म्याक शांती दिवंक. ताचो आयज हांव उगडास मागता. आनी आदलो सरपंच ऑफ विलेज कांटेपर कुर्ती जॉन या 2 शब्द सांगता. आज सगळे आमी फोंडा पॅरिशनर हांगा माउंट कार्मेल कपेला फुड्यान एक जाल्यात. आनी जेन्ना हें हांवें आयकलें की पॅरिशनर एक जाता तर ही एक बरी गजाल आसा. कित्याक आमी फोंडा पॅरिशनर जे आसा ते आमी मातशे स्लो आसा. जे दुसऱ्या गोंयच्या वाठारांनी पळयात की ते बरे फास्ट एक्ट जाता. तरी आसतना
लेट जावं पूण कितें जावं पूण आयज आमी सगळे पॅरिशनर हिंगा एक जाल्या. एक जाले सगळ्यांक तुमकां खबर आसा. आयज तुमी पळया फाटल्या 2 वर्सांक अदमास म्हणटा 2 वर्सांत कितें घडटा जाल्यार फक्त उठोन धर्माचे वयर ते मुस्लीम असो आनी कोण असो त्यांच्या वयर कितें ना कितें वाद तयार जाता. जेन्ना आयज तो सगळें सोडून आयज आमच्या क्रिस्तांवाच्या हेजेर हो वाद जाल्लो आसा. दर हो वाद 2 फावटी बारीक बारीकशें जाल्लें पूण आमी एक्ट जावं नासले. पूण आयज हो वेळ असो येयल्लो आसा की खरेंच सगळ्या गोंयकारांनी एक जावपाचें. आनी जो आयज आमच्या वक्त्यांनी हिंगा उलयला की सगळे गोंयकार म्हणून हे जे एंटी फोर्सीस आसा तांकां काडून भायर उडोवपाक जाय. कित्याक जे आयज गोंया सगळे कडेन खबर आसा की गोंया हे सगळे एक बरें स्टेट जेन्ना सगळे हे आसा तरी आसतना हे लोक कितें वावरता की हो आमचो सगळो हे बिगडपाक कित्याक वावरता. जाल्यार आतां आमच्या वक्त्यांनी सांगलां जे गोंयान आयज कितें चल्लां ते सगळे जे आमचे एक्टिविस्ट आसा ते टायम दिसान एक हल्लो एक सरकाराचेर जाता. जाल्यार हे सगळे जाता आसतना ते सगळे मनशांक वेगळो वेगळो रूल ना. आमचो बाब फादर बोल्मेक्स ताका रोखडोच अरेस्ट वॉरंट काडलो. त्या शिवाय ते हाच्यान वास्को आनी कोणाक काडले देवाचेर उलयला आसतना. तर आतां हो वेळ कित्याक जाला हेजेर आमी सगळ्यांनी विचार करपाची आमची तकली लावपाची हेजे विचार करपाचो वेळ आसा. कित्याक निमाणें कोणें डिसिजन दिवपाचें तें सगळ्यांक तुमकां खबर आसा. तेन्ना हे डिले कित्याक जाता तें बी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. तेन्ना आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक जावचें आनी ह्या आमच्या जे आज सेंट फ्रांसीस झेवियर हेजेर जे कोणें कितें उलयलां म्हाका परत तेजें नांव घेवपाक नाका. तेन्ना ताका देवा कडेन बी मागया की ताका हास्ती जावची आनी आमी सगळे म्हाका आयज हांगा 2 उतरां दिलें म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. जॉन मोगळ भाव भयणीनो, हिंदू क्रिस्ती मुसलमान धंद्याक आमच्या दिवमान जय जवान जय किसान. आमचो देश आमकां बरो देशा खातीर जावया एक सांबाळी आमचे गोंयचे शार. बाय शिवाला लॉयर ते सांगतले की जेन्ना आमी FIR केल्लें आसा तेजेर कितें बरयलां तें आमकां विस्कावटून सांगतले. आमी सायन मारल्या. यू शूड नो वॉट वी हॅव रिटन आनी वॉट यू हॅव सायन. शिवाला या प्लीज. सगळ्यांक गुड इवनिंग. आमचो ड्राफ्ट जावन आसा 4 पेजीचो. पयलीं आमकां केन्ना दिसता की जे हे अक्युजान केला अक्यूज जावन ताका म्हणटा कित्याक ऑलरेडी तेजे अगेन्स्ट एक FIR जावन आसा बिचोली पुलीस स्टेशनाचो. पूण त्या FIRान फकत एकू सेक्शनाचेर तेजेर FIR जाला 299 सेक्शन 299 म्हणून विच इज हर्टिंग रिलिजियस सेंटिमेंट्स. पूण तेणें जे केलां तें आनीकूय जायत केलां. इट्स नॉट जस्ट रिलिजियस सेंटिमेंट्स but there is public tranquility. He has breached public tranquility. So we have made this complaint all inclusive 299 आणि दुसरे पण सेक्शन्स आहे. पण फर्स्ट आम्ही मातशें याद करूया कितें कितें म्हणलां तें तेणें अक्युजान कितें म्हणलां तें आमी याद करूया बिकॉज वी शूड नॉट फॉरगेट हाव ही हॅज इन्सल्टेड अस. आणि जे विक्टिम्स आसा ताचे जे विक्टिम्स आहाय आख्खे गोंयांत विक्टिम्स आहाय तेणे जे केला बिचोलीन केला पूण तेगे विक्टिम्स आख्खे गोंयांत आहाय. दॅट इज वाय वी आर फायलिंग आवर कंप्लेंट अँड दॅट इज वाय वी वॉन्ट आवर FIR इन पोंडा. कित्याक आमी सगळीं हांगा गॅदर्ड जे आहाय आमी सगळीं विक्टीम आहाय. एवरीबडी हॅज बीन विक्टिमायज्ड. वॉट ही हॅज सेड हांवें इंग्लिशीन बरयलां बट हीज स्पीच वॉज इन कोंकणी. दॅट द कॉप्स of Xavier be sent for DNA testing. Not San Francis Xavier but Xavier multene. As if I don't have to say more. And corpse multene. Mulyar shav body eshkon multene. Not relics. He should say relics mode multene. That is the most demeaning way to relate to our saint. And sant mulyar kon. After all the miracles, after all the missionary work, it is recognized by His Holiness the Pope. And then after evidence you get sainthood. Mother Teresa also got sainthood in the same way. So it is not.
they are not like you and me. We are sinners. They are not like you and me. They are holy. And this sinner, we have forgiven him. I think all the parishioners have forgiven him, but the sinner has committed some grave offenses. Further, he says that those people are lying to the public. Those people kon? Those people muller ami Kristawa, goinchi Kristawa, Roman Catholic Church. They are saying that we are lying to the public, that the relics are not the relics of Saint Francis Xavier, but some other individual he's trying to allege. So he's saying we are lying. He's called us liars. So should we not get upset? Yes. Should we not be insulted? Yes. That that government is spending money on the feast of Saint Francis Xavier, and that is amounting to cheating. That we as Catholics, and because the government is spending on that feast, that there is cheating, that we are cheating the people. He's called us cheaters also. That the celebration of the feast amounts to worship of Portuguese. Are we worshipping people and Portuguese, or are we worshipping God? So is this individual, does he know what worship is, and does he know what God is? And that is exactly what Christo Dias has said. He does not even know what God is and who God is and the godliness. That, further he says, that Saint Francis Xavier is the one who brought Inquisition on the ancestors and is not a hero. He is trying to change the course of history. He is trying to change our memory of our Saint Francis Xavier of Goinsa Sahib. He is trying to demonize our patron saint, Goa's patron saint. He is trying to demonize, and he is directly saying he is not a hero. When Father Bolmax has spoken about Chhatrapati Shivaji Maharaj, he said he is a national hero, and he got arrested. He only said he is not a god, but he called him a national hero. He got arrested. And this accused is saying that Goinsa Sahib is not a hero, and he is demonizing him. When we know the history of 400 years, we know the history. He is trying to rewrite history. He is trying to demonize all of us. That Saint Francis Xavier is the one who was worshipping Portuguese and was licking the boots of Portuguese. Satta muneshkunten mula, the words used. Then how can he be hero? So he's saying that Saint Francis Xavier was, I don't want to repeat, but like, licking the boots of Portuguese. Was Saint Francis Xavier doing that, or was he doing the work of God? He was doing the work of God. But this is how he wants to rewrite history. He wants to say that he was licking the feet of Portuguese. This is the most disgusting thing I saw in that video. Most disgusting. A direct imputation on our saint. That our hero is Chhatrapati Shivaji Maharaj. Be it that we will not allow this Francis Xavier Eshkonmutta. Is there a competition? Is there a competition whose saint and whose king is better? Is there a competition, or do we live in harmony? In Goa, we live in harmony. He's trying to create a divide. These words are telling that he's trying to create a divide. That's why I have added more sections. But we should see whether the police are understanding this. That calling him Goinsa Sahib is an insult to Hindus and ancestors. How? Goinsa Sahib means we are not saying that he is the boss of Goa and he's this and that. We call him the protector of Goa. We don't get tsunamis in Goa. We don't get earthquakes in Goa. Why? We believe, it is our faith, that it is because of Saint Francis Xavier. That is why it is a name given by everybody. Saint Francis Xavier Mutai, Goinsa Sahib. It is not that there is some competition with Lord Parshuram or a competition with Chhatrapati Shivaji Maharaj. We are not in competition. We respect them. But for us, Goinsa Sahib is one and only Saint Francis Xavier. And there is no need to apportion our titles to any other. That now, one more he says, that now we are free and independent Goa, and he is not our side. Shivaji, Parshuram are our side. I have just covered that. Shivaji Maharaj and Parshuram Lord are also heroes, and we recognize that. We have learned that in our history. We had one small, एक दाखलो textbook ahlo amko Goan history mudun NCERT भुरग्यांक खबर आसतले. We have learned. So we keep that in our hearts.
but Goenka Sahib is only and only St. Francis Xavier, and that they will not change it. More, he says that the body was kept here, body, everybody pay attention, body, that the body was kept here, Mode was kept here to instill Portuguese rule. Now that there is no Portuguese rule, that Mode be taken away, such shall be our appeal to the government. We are going to put a representation to the government that this, our relics of St. Francis Xavier should be taken away. He is trying to spend money of the government to deprive us of our right under Article 19 to profess our religion. This is an assault on each one of you and on me. This is why we are going to the police. So bear in mind, this is the major offense, this is the big offense. Now, I also mullo amge complain ki pursuant to this, after this public meeting that he took and he made all these insinuations, there is a disturbance in the society. Kal Mudun Modgoan, there was little bit of aggression also, and that can happen. Kal Koni maso touch kelia, it can result in a riot. A rioting type of situation is created. Rioting type of situation is created, and we don't want that to happen. That is why we have added sections. Magil. Eyes. Ami anga evening in ahaino. Sokani Mapshen. Some factions. I don't want to say Hindu factions, but there were some factions, anti-social factions, who were supporting Wellinkar, and they were repeating the same thing. DNA kadpache, ye sogle korpache, this St. Francis Xavier relics kadpache, all these things they were repeating. We will get their names. We will take action. All these things they were repeating. Mudun, Amuta. They are exasperating the situation. They are doing more and more, trying to incite us more and more. They are creating, he and his gang are creating a riot-like situation in Goa. Tomorrow, anybody by mistake will say something, anybody by mistake, now right now I am so angry. Anybody might say anything, anybody might do anything. It is provocation. This is provocation. This is the anatomy of rioting. And dare I say, even in 2002, in a particular state on the western coast, there was one CM who was quiet, and it resulted in a big riot. People died in the thousands, and they got cut up. And right now also we are seeing a leader, a head of Goa, quiet, in fact smiling. So I don't know whether they are hand in glove or not, but it is a suspicion that I have. Now FIR is already there on him, but we want another FIR. Ami bhi sogli victim ahai, I have explained that, and also more sections are there which that FIR is not dealing with. 2 points are there, one is religious point and one is public tranquility point. And just sections ami ata mudai aspa chemur 192 of BNS, BNS hui tenkte Hindi zai mun amcher Hindi gata ite BNS mutai. And am BNS mutai. We don't want to say all the other things. So BNS 192, which is creating a situation of rioting. 196, which is that there are words which are causing inter-religious disharmony. Then 197, which means that if you make some kind of request or plea or assertion that the particular religion should not be able to get its freedoms, then that, because he has made an announcement that he is going to go to the government to take away our St. Francis Xavier from us. So that is why I have asked for this section. Section 299 also which is the section dealing with hurt of religious sentiments. Ani 302, whoever with deliberate intention of wounding the religious feelings utters any words or gestures, then there is a term of imprisonment which will extend to 1 year. So this also he has done. So these sections we have now covered. We are hoping that the police takes it seriously,
actually police comes under the direct instructions of Home Ministry. So, but we are the ones who live in the home. We have to be protected. So we are requesting all of y'all to join us. Of course, you're right here. We will walk there and we will make this happen. देव बरें मोठ्यान ताळयो दियात. आमचो बावट आईचो कालचो न्हू पूण साफ्री शेवेलाच्या वेळावेलो मोगळ बाबडे ना आमचो बावट केन्नाच म्हणून जावचो ना. आमी सगळे सबका मालिक एक. आता उपकार मागता कृष्ण बाब एक बरो कांतोरीस आनी तो असले आसले म्हणून रोखडो आसता. मेक इट व्हेरी शॉर्ट. ओके सगळ्यांक देव बरी सांज आवडयता. आमी गोंयकारांनी आतां एक मिस्टेक करपाक जायना. मिस्टेक कसली आणटू आमी खंयचे कसो जाल्यार हो साहेब आहा पुलिसेन गेलो तो साहेब आहा पिलो तो साहेब आहा पूण साहेब म्हणूच न्हू. साहेब म्हणल्यार एकटोच गोंयचो साहेब. गोंयचो खंयचो ऑफिसर जावं ताका नांव उलो करात. सपोज अरविंद सुवारीस म्युनिसिपालिटी चेअरमॅन जालो. अरविंद सुवारीस आसा आसा म्हणून तेणें सांगपाचें. अरविंद साहेब म्हणपाक ना. साहेब म्हळ्यार कोण एकटोच गोंयचो साहेब. तो सांगपाचें म्हणल्यार आमी हिंदू भाव आमी कितें करता न्हू. सपोज आमी कसल्या मिस्टेक आमी केली ना जाल्यार आमी सगळे आमचे देवा आमी शपथ घेता. आमी देवाच्यान गणपतीच्यान म्हादेव सगळे आवयच्या बापाचे म्हणटा. लास्ट कितें म्हणटा आमी गोंय साहेबाच्यान तर म्हणटा. तो कित्याक म्हणटात खरोच तो एक सांत. ताजे खातीर आमी खरेंच एक आमी गोंय साहेब म्हणटले हो साहेब स्वता साहेब उरतलो. दुसरी आनी एक मिलाक घडल्यार ती मिलाक कसली जाणा तूं हांवें सांगलेलें ते मनीस हांगा आसा दानियल फेर्नांडीस आसा. ते फॅमिली कोण आसा दानियल फेर्नांडीस आसा कोण तांची तांचे एक बारीक मिस्टेक घडलेली दानियला कडेन. दानियलाक हांवें म्हणलें कितें जाण तूं कृष्णा अशें जालां मार्च आतां कितें केलें बरें. हांवें तांकां सांगलें तूं एक काम कर फेस्ताक म्हणलें 2 तारखे रातची आख्खी फामील म्हणून तुमी चलोन आसा तुमचें काम जातलें म्हणून. तेंचें काम जालेंय बीन. असं कोण ताजो मनीस येवन सांगा तुमी घोडले काडून दी. गोंय साहेबान तें काम केलां आसा. दानियलाचो भाव पळय रे यो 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 मला मात येवन सांग. टिचर खरेंच हें हांवें सांगा तांचें काम जाल्लें. तेन्ना हांव सदांच म्हणटा गोंयचो साहेब आमी सगळे म्हणून काबार जातले आमचे पिळगे काबार जातल्यो पूण गोंयचो साहेब आतां गोंयचो गोंयचो साहेब तो गोंयचो साहेब. ओके बिला घडलेली न्हय. गूड इवनिंग. ही चोर मातशें बरें बरें नासलेलें आनी तेन्ना मागलोलें आनी एकूय कसलें काम आसलें तें आनी गोंय साहेबाक मागोन आमगे जाल्लें. गोंयचो साहेब मिलाग्रीचो साहेब मोगळ भाव भयणानो हांव एकदां आमच्या हिंदू भाव वांगडा पणजे वतालो दोगूय आमी. जेन्ना ओल्ड गोवा पावलो तेन्ना गाडी स्लो केली हॉर्न मारलो आनी पांयां पडलो. हो आमचो भावार्थ. होच आमचो भावार्थ गोंयकारांचो भावार्थ. आमी सगळे आमची कसलोच भेदभाव ना. जो आतां म्हणल्यार जो कोण आपल्या धर्माचो मोग करता पयलो तो दुसऱ्याय धर्माचो मोग करतलो. ही वील नॉट हॅव हेट्रेड टू एनी रिलीजन. आतां आमचो केतन डॉक्टर केतन पाडकार बरो समाजसेवक मोठ्यान ताळयो दियात मोगळ भाव भयणानो. व्हेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू प्रेजेंट हियर. म्हाका कोणें फोन करूं ना म्हाका फॉरवर्ड मेसेज मेळ्ळी म्हणून हांव मनांतल्यान आयलां. हांगा लोकांक दिसलें की हांव येवचो ना म्हणून. म्हागेलो 2017 हांवें वेलिंगकार बाबा बरोबर एक देवळान गेल्लो आनी कामूय केलां हांवें. आनी आय हॅव नो रिग्रेट्स इन टेलिंग दॅट यू शूड ऑलवेज स्पीक द ट्रूथ वेन गॉड इज बिहायंड यू. पूण ताचो मिनींग हें न्ही की हांव ब्लायंड भक्त न्ही. हांव जे चुकता ते चुकता सांगपाक कापासता म्हणून हांव हांगा आयला. आनी ताच्या खातीर जर कोणा दुखता आनी कोण जर म्हाका फुडें मतां घालचो ना गरज ना आमदार जायना जाल्यार लोकांच्या मनात आनी काळजांत देव म्हाका दवरतलो हेजी म्हाका खात्री आहा. आमी सेंट मेरी स्कुलान शिकिल्ले भुरगे आनी सेंट मेरी स्कुलान शिकता तेन्ना आमी देवा कडेन मागताले कोणाचे तरी प्रेयर आसल्या पुरो आमकां केक आनी फ्रुटी मेळटाली म्हणून.
तेन्ना आमकां देवाचो फायदो कळटालो आणि देव आमकां दाखोवन दितालो की आमकां जे मेळना ते देव दिताले आणि आमी सगळे एकवट रावताले. आयज हांव गोंयकार आणि इंडियन आसून सुद्धा आयज हांव हिंदू म्हणून आयला. अ हिंदू वीच लव्स एव्हरीवन, हिंदू वीच अपब्रिंगिंग टेल्स टू लव्ह एव्हरीवन, बी विथ एव्हरीवन, स्टँड विथ एव्हरीवन अँड स्टँड अगेन्स्ट द ऑड. Everything in life should not be vote bank politics. Everything in life should not be politics. Everything in life should not be about hatred. Everything in life should be love, care, passion, optimism, and that is why I have come here. आज जर कोण सांगता की बाबा पुलीस कितें म्हाका नेव्यो बाबान हांगा स्टॉल घाल्ले सगळ्यांनी आनी तेन्ना म्हाका फोन केल्ले की बाबा हांगा स्टॉल काडटा म्हणून. हांवें पुलिसांक सांगलें आयज जर तूं हांगा स्टॉल काडटा फोंड्या परत स्टॉल लागपाक दिवपा ना म्हणून. रातचे 1:30 पर्यंत स्टॉल उरले हांगा ह्याच जाग्यार. आणि आज आनी एक गजाल देवा फुड्यान सांगता हांव तुमकां, अशी केदी गजाल आयली जाल्यार आमी तुमच्या बरोबर आसतले. कारण हांव 2 गजाली बिलीव करता. म्हाका म्हाज्या देवाचेर प्रेम आनी म्हाज्या देवाक जर कोणें कितें म्हटलें जाल्यार हांव ओगी रावचो ना. तसोच म्हाका सगळ्या देवांचेर प्रेम आहा आनी खंयच्या देवाक कोणें बोट दाखयलें जाल्यारय हांव ओगी रावपाना. म्हाका समजना बाबा लोक डिव्हिजन कित्याक करता. हांव ऑलवेज टेक थिंग्स इन पॉझिटिव्ह वे. आय से दॅट म्हाजो देव परशुराम म्हाजो गोंयचो साहेब, तुजो देव परशुराम तुजो गोंयचो साहेब. हांव म्हणटा दोन्ही साहेब जर म्हाका सपोर्ट करता आनी हांव जर लायफान वयर सरता जाल्यार कितें वायट आहा. देवान आमकां दोगांनी सपोर्ट करचो, दोगांनी फुडें वरचो. हांगा काय बरें वक्रतुंड महाकाय सर्व कोटी इतले बरे देवाचे गणपतीचे म्हटले ताका कोण तुमी ब्लॅकलिस्ट करतले. कितें चल्लां हें. जेन्ना जेन्ना आमी आयडी हॉस्पिटलाचेर उलयता दुसऱ्या दिसा हिंदू मुस्लीम करता. जेन्ना जेन्ना आमी सिटी स्कॅन हाड म्हणटा हिंदू क्रिस्तांव करता. जेन्ना अरे पण जेन्ना एक मनीस दुख्ख सकाळी 4 एटॅक येवन मरता तेन्ना त्या फॅमिलीक कळटा की ह्या गरज कितें आयडी हॉस्पिटलाची. जेन्ना एकटो एक्सिडेंट जाता आनी रक्त पडटा तेन्ना एक आवयक कळटा गरज कितें आहा ती. एका पोटान जेन्ना भुरगें जाता तेन्ना ती देवच्या साहेबाक म्हणटा उलो मारता. देवा आपलो भुरगो जावनी फोंड्या आयडीन ब्लड बँक ना तेन्ना देव पावता आनी त्या देवाक घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. म्हाका दिसता हे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आमी सगळ्यांनी तोडपाक जाय, आमी एकवट करपाक जाय. आमकां दिसता मेजरली हे सगळें चल्ला. हे चल्ला कित्या खातीर चल्ला. डिवायड एंड रूल. आमकां कशें तरी डिवायड करपाचे, आमकां कशें तरी तोडपाचे, आमकां कशें तरी फोडपाचे. सेंट डेनिस चर्चीन जेन्ना फिस्ट जाता हांव प्राउडली सांगता फ्रॉम लास्ट 5 years आमी फुटबॉल टुर्नामेंट देवीच्या नांवार करता. हांव तिका देवी म्हणटा. तो म्हजो वे ऑफ प्रोसिडींग आनी ती म्हाका पावता. आतां ती कितें टर्म दिला की तूं रिलिजन क्रिस्तांव जाल्यार तुका पावता म्हणून हांव हिंदू जावनय म्हाका पावता. आनी तिणें म्हाका वयर काडला. आमचे कडेन पयशे ना पण तेन्ना हांव सेंट डेनिस देवीक उलो मारता. ती कशें ना कशें तरी म्हाजो टुर्नामेंट घडोवन हाडटा आनी तो देवीचो पावर आमी घेवन फुडें करता. ते हांव सदांच म्हणटा की जिना है तो गुलाबो जैसे ना जियो जो मुर्दा जाते हैं. आमी ते गुलाब आहा पळय ते कुसता. जिना है तो उन पत्थर है जैसे जियो जो तराशने के बाद भी खुदा कहलाते हैं. फातर सुद्धा जेन्ना कन्वर्ट जाता तेन्ना तो देव जाता. ल्हानपणांत जेन्ना आमी ओल्ड गांव वताले आनी बॉक्सा पांय पडटाले तो देव म्हणून पांय पडटाले. तो किरिस्तांवा देव या मुसलमाना देव म्हणून पांय पडनाशिल्ले. हांव इतलें सांगपाक सोदता. Whenever there are crises, I promise you, we all will stand united. I'm very happy Rajesh is here today. I'm very happy other leaders are here today. Because today it is not about Congress, MGP or BJP. It is about unity. It is about humanity. It is about friendship. It is about religion. And whenever such times come, I'm very happy. Happy New Year म्हणून चर्ची फुड्यान बॅनर लायलें जायना. बॅनर लायता तितल्या लोकांनी हांगा येवपाक जाय आशिल्लें, दाखोवपाक जाय आशिल्लें. Yes, it is Happy New Year for everyone here. And that's why I congratulate Rajesh, that's why I congratulate Viraj, all who have come together not thinking about politics, not thinking about life. We need to think about life, we need to think about creed, we need to think about Indian and being Indian first. And where we are being Indian, that is where Bharat Mata ki, Bharat Mata ki. And I promise you one thing today, कितले पुलीस हाडूनी, कोणे पुलीस हाडूनी, काय प्रॉब्लेम ना. केतन भाटेकार फुडें आसता पयली बोडी खावपाक. आमकां भिवपाची गरज, आमकां भिवपाची गरज, आमकां भिवपाची गरज. आनी एक सांगता, लास्ट गजाल सांगता. जेन्ना रक्त दिता तेन्ना हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव पळयना. जेन्ना अटॅक येता आनी दोतोरा कडेन वता तेन्ना तो दोतोर हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आमी विचारना. जेन्ना डेथ सर्टिफिकेट दिता तेन्ना तो हिंदू मुस्लीम आमी क्रिस्तांव विचारना. जाल्यार देवाक फाटें नाका. आमी सगळे एक रावतले आनी फोंड्या सदांच रायत जातले. इतलेंच म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद घेता, तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद घेता. आनी गव्हर्नमेंटाक एक सांगपाक सोदता, आमी खंय स्टेजीर बसले म्हणून आमी पातकी जायना. आमच्या मनशांक जर तुम्ही दुखयतले जाल्यार तुमकांय दुखोवपाक आमचे कडेन काप आसता. आमचे रक्त तितलेच छत्रपती महाराजाचेच आसा. आनी ताणेंच आमकां सांगला की बाबा छत्रपती शिवाजी महाराजाचो बूक वाचून पळया. तो म्हणटा फायट अगेन्स्ट इनजस्टीस, फायट अगेन्स्ट ऑल दीस थिंग्स. ताजी जी सोल्जर पळयता आशिल्ली ती मुसलमानांची आशिल्ली.
सो महाराजांच्या नावार कोणे राजकारण करचे न्ही आणि साहेबाच्या नावारी कोणे राजकारण करचे न्ही. आयज साहेबाक पळोवपाक अख्ख्या वर्ल्डाचे लोक येतले, ते घेवन आमी गोंय वयर काडुया आनी ताजेर आमी फुडें सरुया. हे टॉपिक डायवर्ट जावपाक दिवपाक जायना, कारण साहेबान आमकां आपोवना. आयज साहेबाक आमची गरज ना, आमकां साहेबाक गरज आसा आमी हांगा आयला. सो वी हॅव टू सी दॅट द नेम ऑफ साहेब ग्रोज अँड ग्रोज अँड ग्रोज फॉर एव्हर. थँक्यू. देव बरें करूं. मोठ्यान ताळे दिया गोवा बाबड्यानो. हिंदू ख्रिस्ती मुसलमान आम्ही सगळे, हिंदू ख्रिस्ती मुसलमान आम्ही सगळे, सबका मालिक. मंगळ बाबड्यान फुडलो स्पीकर येता बाब अरविंद सुवारीस. मोठ्यान ताळे दियात. आमचोच गांवचो. गुड इव्हनिंग एवरीबडी. आज सगळ्यांक कोण कॉरेजमाचो रामा येतार याद येयलो, पूण सगळे कलर्ड घालून आहा, पूण एक तेंच डिफरन्स. मोगाड बांदव आनी भयणांदो, आज म्हाका दिसता सगळे जे लोक हांगा एकठांय जाल्या आनी आयल्या ते हाणें आपयल्या आनी ताणें आपयल्या म्हणा येवना. आपले स्वताक मनाक दुख्ख जाला, ती कडकड लागल्या गोंयचे साहेबाचेर कोण तरी कितें तरी उलयता म्हणून. तोच विचार धरून आयज आमी सगळे एकवटान मोगान हांगा आयल्या टू शो आवर प्रोटेस्ट अगेन्स्ट दीस जेंटलमॅन. आज 6 दीस जाले अजून पर्यंत अरेस्ट जावना. कोणूय आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर आनी होम मिनिस्टराचेर उलोवना. अरविंद सुवारीस उलयतलो. होम मिनिस्टराचो कायदो जावन आशिल्लो ताका ताबडतोब अरेस्ट करपाक. कित्याक तो उलयला संतांचेर. ही हॅज स्पोकन अगेन्स्ट गॉड अँड गॉडली अँड रिलिजियस पीपल. फादर बॉलमॅक्स तशें उलोवना, पूण फादर बॉलमॅक्साक ताबडतोब होम मिनिस्टराची ऑर्डर घाल म्हण ताका भितर. आयज तुम्ही डिफरन्स पळयात. तेच मनशाक हो जो किडो जो तयार जाला गोंयान, हांव म्हणटा तो किडो तो तयार जाला. म्हाका दिसता सध्या सावंतवाडी धांवडायला आयला ताका, थंय वचून राव म्हणला. पुलीस स्टेशन लागींच आहा आमकां. तेणी आयकल्यार जाता, कित्याक लागून ताबडतोब कोणाक तरी एन्क्वायरीक धाडपा जाय. सावंतवाडी खंय तरी लिपिल्लो आहा. तुवें जरी तर वायट उलोवना, तूं गेलो कित्याक पडून. तुवें तरी वायट उलोवना, तूं गांव सोडून कित्याक धांवलो. भियेलो मरे क्रिस्तांव लोकांक. क्रिस्तांव लोक सदांच शांत आनी सुखी रावपी लोक. केन्नाच कितें जाल्यार बेगीन भायर सरपी ना. आमी म्हणटा राव पासियेंस काड बाबा, तो बरो जातलो. भुरगो सुद्दां मस्त जाल्यार म्हणटा बाबा राव बरो जातलो, मातशें हें करया, थापट म्हणनाका, मस्ती काय. पूण हो मनीस जो आसा दरिद्रांतलो दरिद्र मनीस. ताणें 2014ची गजाल पोरचे मिटिंगेक ताणें सांगला. 2014 कोण तरी पत्रकार श्रीलंकेचो येयल्लो, ताणें आपल्याक सांगिल्लें 2014 म्हणजे हो कीड मनान कितें कुसललें घेवन 10 वर्सां राविल्लो तो पळय. हो जावन आसा जो किडो जो गोंयांत तयार जाला डिव्हिजन करपाक कॅथलीक मुस्लीम आनी हिंदू कडेन. ताका कोणाचें बरेपण जाल्लें ताच्यान पळोवंक जायना. वन ऑफ द मोस्ट क्रिटिक अँड द वर्स्ट पर्सन टू बी इन गोवा टुडे इज दीस किडो. हांव ताचें नांव घेना, लज दिसता नांव घेवपाक ताचें. म्हजे मोगाड फोंडेकार भावंदो आनी भयणांदो, आमी आमचें पुलीस स्टेशन आमचे समोर आसा. एकूच इन द फूल स्टेट ऑफ गोवा आमचें भाशण आनी पुलीस स्टेशन सदांच लागीं आहा. आमी कितें उलयता ट्रान्सपेरंटली उलयता, कित्याक अर्द गजाली आमी पुलिसीन भितर वयचे आदीं तांकां सगळी म्हायती आसतली. आमकां एक्सप्लेन करपाक चड गरज ना. तर दुसरी गजाल, पुलीस स्टेशन आमचे सगळे पुरसांव आसता पळय, प्रत्येक आमचे कॉरेजमाच्या टायमार एक शब्दान सांगले काय ना बाबा ट्रॅफिक घाला, हें करा, इमिजिएटली पुलीस पावता. ताडयो तांकां सगळ्यांक. ते निमतान आज जेन्ना आमी घेवन येतले तुमचे कडेन आमचे एडवोकेट श्वेलाबाजान जे एप्लिकेशन केला ते एप्लिकेशन तुम्ही ताबडतोब भितर घेवचे आनी FIR आमची फोंडेकार भावांची आनी भयणांची FIR हांगा तुम्ही लॉन्च करची. ही मागणी हांव तुमचे कडेन सगळे कडेन मागता. पुलीस स्टेशनान आयज आमचे एप्लिकेशन घेवचे आनी सेपरेट स्पेशल FIR विथ ऑल क्लॉजीस एडवोकेट श्वेलाबाजान गायला ते तुम्ही रजिस्टर करचे. हे आमचे मागणे. म्हणजे मोगाड भावंदो आनी भयणांदो, आज हो किडो जे गजाली सांगता आनी जे शब्द वापरता, परत शब्द ते आमी काडना कित्याक आमकां त्रास जाता. जो जे उतरांनी उलयला
खंय तरी तो आघाडी काय खंय तरी कसलो ताजो ग्रुप आहा हिंदू आघाडी म्हणून हो एक म्हाका दिसता सारको नागोण नाडी हो बाबूराव हो किडो पळय हा एका लागीं दवरपाचो म्हणटा तो ना आनी हांव नको होम मिनिस्टर कित्याक एक्शन घेना एक कायदो फादर बॉलमॅक्साक आनी दुसरो कायदो ह्या किड्याक अशें कितें गोंयांत आनी आमी सगळे हांगा एकठांय जाल्ले आहा पळय एक याद धरा जेन्ना आमी इलेक्शन येता पळय तेन्ना आमी ब्लायंड जाता आनी आतां रडटा अरे पाड पडून त्या मनशाचेर तो थंय वचून घोटेला आनी आयज एक शब्द सुद्दां उलयना हांव नको कोण तो उलयलो जाल्यार नको पूण एक म्हणटा खंय आमचे आमदार खंय आमचे मिनिस्टर खंय आमचो तेंचो स्टेटमेंट आज आमी दुखल्या आमी दुखता तेन्ना तुमी आमकां पावना तुमकां एक मत जाय 5 वर्सां तुमकां राज्य चलोवपाक एक मत 5 वर्सां आनी जेन्ना आमकां दुखता आमचे देवाचेर आमचे संतांचेर लोक असले लोक किडे उलयता त्या वेळार तुम्ही खंय रे बाबा थंड घरा कडेन बसता केतन बाटेकरान सांगला ती गजाल सारकी बॅनर लावपी लोक आशिल्ले तितूंतले एकटोय ना हांगा ते आसा बाबडे ते आसा कित्याक तांकां मोग आसा रिलिजनाचेर जावं ते हिंदू जावं ते क्रिस्तांव जावं ते मुसलमान आमी फोंड्या इतलीं वर्सां पयलीं केन्नाय कितेंय जर गोंयांत पासून जालां जाल्यार फोंड्या आमी केन्नाच जावपाक दिवना जावं ते इलेक्शनाक जावं ते रिलिजियस मॅटराक जावं ते कसलीय गजालीक कोंकणी मराठी ते टायमार आमची इश्यू आशिल्लो तेन्ना खूब जाण तुमी नाशिल्ले कोंकणी मराठी वेळार तेन्ना आमी खूब कमी क्रिस्तांव आनी मराठी आनी कोंकणी भयंकर गैर चड चलताले फोंड्याक पूण सगळे आमी हिंदू क्रिस्तांव सगळे एक केन्नाच आमी दाखोवना की आमचे भितर भेदभाव आसा म्हणून इट्स लायक प्लेइंग अ गेम and once the game is over and somebody wins we go across and say congratulations or better luck next time so ही जावन आसा परंपरा हे शब्दांनी सांगता तुमकां की we have to be all united to tell and inform these leaders who we choose at the time when we require you all are not there with us तुम्ही आमच्या वांगडा रावना तर हे वेळार मागता आमी सगळ्यांनी एकजुटान एकूच तकलेन दवरपा जाय हे किड्याक अरेस्ट म्हणटा तो करूंकूच जाय आनी जशे जे स्वेलाबायन सांगला ती सेक्शन घायल्या पळय ते पद्दतीन फाल्यां ताजी बेल ही जावपाक मुश्कील सय रायट फाल्यां दुसरी आसा सो आमचें एप्लिकेशन आसा पळय आमच्या एप्लिकेशनाचेर कशे परिस्थितीन ताका सुटका ना तेज्या पांयाक तेज्या हातीक तेज्या गोमट्याक सगळ्याक चेनी पडपाची असली तयारी आमच्या एडवोकेट स्वेलान केला आनी हे मनशाक सजा जी आसा ती म्हाका दिसता 2 वर्सांची सजा जावं शकता सान फ्रांसीस शावेर गोंयचो साहेब तूं आमकां पाव पूण एका जरी तर सजा पडली शैलाबाई म्हाका एक सांग ताका जरी तर पेरोल मागली जाल्यार एखादी मेळूं शकतली कित्याक जाल्यार हालींच लग्न जाला हनीमून कितें बाकीचे गजाली उरल्या मेळटा न्हय पेरोल ग्राउंड आसा म्हणून तो वापरतलो हे संदर्भान आमी चिंतून तुमकां सांगता गव्हर्नमेंटूय सपोर्ट करतलो शेवटी हो किडो जो आशिल्लो पळय RSSचो पयलो मेंबर तो तेज्या आदी तो भारतीय जनता पक्षाचो हेड तो मनोहर पर्रीकरान ताका धांवडावन उडयलो काडून उडयलो RSSंतल्यान सुद्दां काडलो दिल्ली वचून कंप्लेन केला आनी काडून उडयलो होच तो मनीस गुड फ्रायडे हॉलिडे काडपाक सोदतालो तो होच मनीस मनोहर पर्रीकरा फाटी लागिल्लो आनी आयज तो आमकां इतल्या वर्सांनी परतो मेळ्ळो आनी बाय स्वेलान जे बांदून दवरला पळय ते म्हाका दिसता आमच्या गोंयचे साहेबान सारकें गणीत केला ताका जी सजा जावपाची आहा ती जावपाक जातली पुलिसाचेर डिपेंड आसा म्हणटा बाय बट आमी जाणा आमचे पुलीस होम मिनिस्टर आमचो CM हांच्यांनी मातशें तेजेर दखल दिवची हे आमी तांचेर कशे पद्दतीन प्रेशर घालपा जाय ते आमी मागण्यांनी घालया आमी रस्त्यार आनी हे ते तोडफोड करपाचे लोक न्हय आमची म्हणटा ती मागणी मागया आमचे गोंयचे साहेबा कडेन सान फ्रांसीस सावेरा कडेन आमची फाटल्यान आसा माउंट कार्मल आमी जे सदांच ह्या जाग्यार एकठांय जावन आमचे प्रोसेशन काडटा आनी आमचे हिंदू भाव मुस्लीम भाव सगळे आमकां आदार दिता पोलीस स्टेशन आदार दिता सो हे पद्दतीन आमी मागणें करया आनी दाखोवन दिवया की आमचो प्रोटेस्ट पीसफुल प्रोटेस्ट इन पोंदा against this unscrupulous element called the Kido of Goa, that he should be arrested within
नो टाइम मातशे टीम धाडा सावंतवाडी आणि ताका घालून हाडा आणि भितर दवरा चड आनी चड देव बरें करून सगळ्यांक देव बरें करूं अरुण भाई मातशे मोठ्यान ताळ्यो दिया अरुण स्वारीका एक दो वेलिंगकर ना किड्याक फेक दो ओके किड्याक अरेस्ट करो एक दो 1 2 3 4 किड्याक जेलीन घालात 1 2 3 4 दुसऱ्या धर्माचे केन्ना हेट्रेट करी नाकात मावा बाबणानो कोणाचेच धर्माची तुम्ही टिका करी नाकात हांव शाळेंत शिकलो हांव श्री गणेशा शिकून आयलो मनीस हांव आय कॅन सिंग गायत्री मंत्र आय कॅन सिंग गणपतीची आरती आय कॅन सिंग एनीथिंग यू टेल मी आय विल सिंग बिकॉज आय लव माय रिलीजन आय रिस्पेक्ट ऑल द फेथ्स इट शुड बी लायक दॅट दुसऱ्या धर्माची टिका करणे का म्हजो धर्म सुप्रीम ना सगळे धर्म एक सबका मालिक सगळ्यांक तुमकां आता आमचो वन ऑफ द मेंबर just thank you Roxanne the 90s can't get it okay सबका मालिक थिंगा सोलना okay thank you goes to you पहिले स्वादेर Honda Citizens Forum ह्याच्या नावान हांव तुमकां सगळ्यांक हिंगासर आयज जमा जाला पळय ते तितल्यांकय म्हज्या काळजांतल्या खोलायनसान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुम्ही सगळीं आयली आनी ही एक सभा आमची सोबयली म्हण आनी तुमी एक गोंयकार कहे येयले म्हण आमकां चड अभिमानदन दिसता तर सगळ्यांक तुमकां आनीक फावटी आमी सगळीं तुमची आभारी आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा दुसरे जे आयचे स्पीकर आसलेले बाब विरेश सप्रे राजेश वेरेकर जॉन परेरा कृष्णा नाईक डॉक्टर केतन बाटीकर मिस्टर अरविंद स्वारस आणि जॉन परेरा हेंकाय आमी चड आभारी कित्याक ते निमाणे वक्तार विदाउट एनी मच इन्विटेशन ऑर इन्फॉर्मेशन दे जस्ट केम ऑन देयर ओन येवन हांगासर तुमकां दोन शब्द